आता कर्नाटकातल्या इंडी आणि महाराष्ट्रातल्या विजयदुर्ग मालवण मार्गार कदम सेवा सुरू झाल्या। जाणून घेऊया हे विषयी सविस्तर माहिती। नमस्कार, भांगरभूंयच्या डिजिटल रिपोर्टात तुमका सगळ्यांक येवकार। कदम महामंडळान म्हापशें ते कर्नाटकातल्या मंगळुरू उपरांत आता वास्को ते इंडी या शहरात बस सेवा सुरू केल्या। तशेंच पणजे ते महाराष्ट्रातल्या विजयदुर्ग आणि पणजे ते मालवण या आंतरराज्य मार्गाचेरूय कदम बस सेवा सुरू केल्या। हे सेवेचे लोकार्पण येरादारी मंत्री माविन गुदिन्हो हांचे हस्तुकी जाले। आता हे बस सेवेचो वेळ आणि ह्यो बसी खंयच्या मार्गावेल्यान धांवतल्यो हे विशीं जाणून घेवया। वास्को ते इंडी ही बस सेवा वाया चिखले, बिर्ला, जुवारीनगर, कुठ्ठाळे, बांबोळे, पणजे, पर्वरी, म्हापशां, अस्नोड्या, दिवचल, साखळे चोल्ला घाट, बेळगांव, लोकापूर, विजयापूर, बिजापूर या मार्गार धांवतली। ही बस वास्कोच्यान सांजे वेळार 5:15 वरांचेर जाल्यार इंडीच्यान सांजे वेळार 4:30 वरांचेर सुट्टली। पणजी ते विजयदुर्ग ही बस सेवा वाया पर्वरी, म्हापशें, कोलवाळ, दारगळे, पेडण्यां, बांदा, सावंतवाडी, कुडाळ, कसाल, कणकवली आणि तलेरे या महामार्गावेल्यान प्रवास करतली। ही बस पणजेच्यान दनपारां 12:30 वरांचेर जाल्यार विजयदुर्गच्यान सकाळी 7 वरांचेर सुट्टली। कोरोना काळात बंद पडिल्ली पणजे ते मालवण ही बस सेवा वाया पर्वरी, म्हापशां, दारगळे, पेडण्यां, मळेवाड, सावंतवाडी रेल्वे स्टेशन, कसाळ या मार्गार प्रवास करतली। दनपारां 2:45 पणजे बस स्टँडावेल्यान जाल्यार मालवणच्यान सकाळच्या 7:50 ही बस सुट्टली। या मार्गावेल्यान प्रवास करपी प्रवाशांनी हे बस सेवेचो लाव घेवचो असो उलो येरादारी मंत्री माविन गुदिन्हो हांणी बस सेवा उक्तावणाचे कार्यावळी वेळार मारलो। तर अशाच खबरां खातीर भांगरभूंय फेसबुक, इंस्टाग्राम आणि एक्साचेर फॉलो करात। यूट्यूब चॅनल सबस्क्राईब करात आणि www.bangarbuy.com हे वेबसायटीक भेट दियात।